नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, गोंयांत सध्या राजकारणाचे रंग खूब नेटान बदलपाक लागल्या. हे रंग बदलता आसतना ताका थोडीशी फाटभूंय आसा वेगवेगळ्या इश्यूंची. तातूंत हालीं जो रामा काणकोणकाराचेर जाल्लो हल्लो, एअरपोर्टाचेर टॅक्सीवाल्यांचे बाबतींत जो थंयच्या प्रशासनान जो पार्किंग फी वाडोवपाचो जो इशू केला तो, आनी एकूणच थंय जे थळाव्या आमच्या गोंयकारांक थंय ज्या पद्दतीन अशें निग्लेक्ट केलें वता तो इशू. मागीर युनिटी मॉलाचो इशू जो हांगा चिंबला मॉल येवपाचो आसा, जो सरकारी मॉल, ताजो इशू. आनी IIT क्वाड्रा, थंय जो IIT येवपाचो आशिल्लो आनी ज्या पद्दतीन लोकांनी ताका विरोध केलो तो इशू. ह्या सगळ्या इशूच्या माध्यमांतल्यान लोकांनी जी एक्टीव पार्टिसिपेशन दाखोवन ज्या पद्दतीन ते उबे रावले आनी ज्या पद्दतीन आवाज उठयलो, हो विशय ताका लागून खूब तापलो. वेगवेगळ्या पावंड्याचेर लोक एक्टीव जाले आनी तांणी सरकाराकच आव्हान दिवपाक सुरवात केली. ह्या सगळ्या हातूंत जर एक कॉमन फॅक्टर कितें आशिल्लो जाल्यार तो ST समाज हो सगळेच कडेन ह्या सगळ्या, एक जर मोपा एअरपोर्ट जर सोडलो जाल्यार बाकीच्या तिनूय कडेन ST समाज डायरेक्ट तांचो एक लिंक आशिल्लो. कारण तांच्या एरियेंत, तांच्या गांवांत आनी तांच्या वाठारांत हे प्रकल्प येवपाचे आशिल्ले. आनी ज्या रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जालो, जीव घेणो, रामा काणकोणकारी ST समाजाचोच, जो ST समाजा खातीर आनी आपल्या गांवा खातीर आवाज उठयतालो. हें सगळें सादारण एक फाटले म्हयनो देड म्हयनो सगळें चालू आसा. आनी तातूंतल्यान राजकारण तापपाचें एक कारण अशें जालें की एसेंब्ली सोंपली, म्हणजे पावसाळी अधिवेशन सोंपलें. पावसाळी अधिवेशनांत विरोधकांनी एकूण सगळे ज्या पद्दतीन सरकाराचेर जो हल्लो केलो, सरकाराक ज्या पद्दतीन असो हातून धरपाचो यत्न केलो मुठीत, आनी सगळ्याच वाटेन सरकाराक तांणी अडचणीत ज्या पद्दतीन हाडलें, तो प्रकार पयल्याच वेळा, म्हणजे खूब हालींच्या तेंपार विरोधक इतले एक्टीव जाल्ले सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळे. आनी एक म्हणजे एका तोंडान, म्हणजे एका मुखान म्हणटा तशें सगळ्यांनी आवाज उठयलो आनी खानाक खान लावन ते सरकाराच्या विरोधांत उबे रावले आनी तांणी वॉयस आवट केलो. जर ह्या सगळ्या विरोधांत जर पळयलें जाल्यार कांय नांवां, म्हणजे आतां विजय सरदेसाय, विरेश बोरकार आनी काँग्रेसचे लिडर जे युरी आलेमांव आनी बाकीचे ॲडवोकेट आल्वारीस, हे सगळे, कार्लोस आल्वारीस, हे सगळे आशिल्ले. पण जो नेटाचो आवाज ज्या हांणी केलो आनी ज्या पद्दतीन सरकाराचेर हल्लाबोल आमी जाका म्हणटा तो केलो, ते आशिल्ले विजय सरदेसाय आनी विरेश बोरकार. वेगळ्या इशूच्या माध्यमांतल्यान तांणी सरकाराक धरलो घट आनी सरकाराक प्रश्न केले. ओपन, म्हणजे सभाघराची जी उगडी जागा आसा थंय तांणी धांव मारली आनी ते प्रत्येक वेळा आव्हान दिताले सरकाराक. आनी कामकाजात सुद्दां तांणी वेगवेगळ्या पद्दतीन हस्तक्षेप तांणी केल्लो पळोवपाक मेळ्ळो. हे सगळ्या हातूंतल्यान एक गजाल अशी जाली की विधानसभा सोंपली आनी विधानसभेच्या भायर हे इशू सुरू जाले. रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जालो, त्या उपरांत क्वाड्राचो IITचो विशय जालो, हो विशय कमी म्हणून एअरपोर्टाचो इशू जालो, आनी एकूणच सगळेच विशय एका वांगडा अशे हे जावपाक लागले, वयर येवपाक लागले. युनिटी मॉलाचो विशय, थंयचे लोकल जे नागरीक आसा ते उबे रावले. आनी ह्या सगळ्या हातून हे जाणी विधानसभेत खूब बरी कामगिरी केल्ली सरकाराक विरोध करपाची, ते फिल्डांत देंविल्ले पळोवपाक मेळ्ळे. तातूंत विरेश बोरकार आशिल्ले, तातूंत विजय सरदेसाय आशिल्ले, आनी काँग्रेसचे नेते हे फिल्डांत देंवले. ते गांवांनी गेले, ते क्वाड्रा गेले, थंय लोकांक मेळ्ळे, लोकांचे विशय समजून घेतले, लोकांच्या समस्या आयकून घेतल्यो आनी लोकांक धीर दिलो. रामा काणकोणकाराच्या बाबतींत तर जेन्ना रामाचेर हल्लो जालो म्हणून जेन्ना कळ्ळें तेन्ना विरोधकांनी खूब मोठ्या तिडकीन आपापले परेन रिएक्शनां दिलीं. ते थंय धांवले, थंय हॉस्पिटलांत गेले आनी ताणें तें एकूण जें आंदोलन तातूंतल्यान जे उबें रावलें
रामाक न्याय मेळचो म्हणून ते हातूंतय हे आनी सगळ्यांनी एक्टिवली भाग घेतलो. उपरांत काल एअरपोर्टाचो विशय जेन्ना जालो तेन्ना एअरपोर्टाचे जे थंय थळावे लोक आसा जांचे टॅक्सी थंय चलता तांकां 80 रुपया वयल्यान 2000 रुपया अशी जी फी अकस्मात जी वाडली ताच्या विरोधांत थंयचे थळावे लोक विरोध करपाक जेन्ना सुरवात केली, मनोज परब हे थंय धांवले आनी ताणें हो विशय सगळो समजून तांचे फाटल्यान ते उबे रावले. ते लोकांक मेळ्ळ्यान तांकां सांगलें की आमी आसा कांय भिवपाची गरज ना, आमी सगळ्यांनी मेळून हो विशय हो जो कितें तुमचेर अन्याय जाता ताका वाचा फोडुया. थोड्या वेळान विजय सरदेसाय थंय पावले आनी उपरांत जें चित्र पळोवपाक मेळ्ळें विजय सरदेसाय आनी मनोज परब हे वांगडा सगळे कडेन लोकां मदीं वताले. थंयचे जे पिडीत टॅक्सीवाले आसा तांचे बरोबर गेले, तांचे विशय आयकून घेतले, तांच्या प्रश्नाची जाप दिली आनी प्रशासनाकय प्रश्न विचारले थंयच्या लोकल. अशें सगळो हो प्रकार ते वांगडा करताले. आनी उपरांत जेन्ना ते सीएमाक चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक जेन्ना मेळपाक आयले तेन्नाय ते वांगडा आयले. हातूंतल्यान वेगवेगळे तरेची स्पेक्युलेशनां ही आयकपाक मेळटालीं. हे आतां निवडणुकी मेरेन एकठांय रावतले काय कितें, हांचे इलेक्शन अलायन्स जातलें काय कितें, अशे खुबशे चर्चा आशिल्ले. आनी तांकां विचारलेंय बीन. मनोज परबाक जेन्ना हें विचारलें ताणें सांगलें की आमी सद्या तांकां न्याय मेळोवन दिवपा खातीर आसा. तांचे जे कोण भुरगे आसा जे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे जे कार्यकर्ते आसा तांणी विजय सरदेसायाक आपयल्लो आनी आमचे जे रेव्होल्युशनरी जे भुरगे आसा आरची सो ताणें आपणाक आपयल्लो आनी आमी थंय पावले आनी दोगांनी मेळून आमी ठरयलें की आतां आमी आवाज उठोवपाचो आनी आमी आवाज उठयलो. निवडणुकीच्या वेळार अलायन्स जातलें काय ना हें जी चर्चा जर फाल्यां जाली आमच्या मदीं आनी तातूंतल्यान जें कितें भायर येतलें ताचे वयल्यान ठरतलें. पूण खास करून आमचे जे कार्यकर्ते आसा, आमचे जे फिल्डांत वावुरपी जे लोक आसा, पक्षाचे जे पदाधिकारी आसा तांच्या वांगडा चर्चा करून ह्या विशयाचेर आमी डिसिजन घेवंक शकता. पूण एकूण जर सूर पळयलो आनी एकूण जर नूर पळयलो जाल्यार अशें दिसता की ही युती ही फुडें वतली. कारण विजय सरदेसाय ज्या पद्दतीन हो विशय हाताळटा, तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो ज्या पद्दतीन यत्न करता तें पळयलें जाल्यार ही युती इलेक्शन मेरेन वतली अशें कांय जाण आतां उलोवपाक लागले. खास करून विधानसभेत जेन्ना चर्चा जाताली किंवा एखादो विरेश बोरकार जेन्ना टिका करतालो, खंयचो विशय घेवन उबो रावतालो, सरकाराक प्रश्न विचारतालो, विजय सरदेसाय ताका सपोर्ट करपाक उबो रावतालो, युरी आलेमांव ताका सपोर्ट दिवपाक उबो रावतालो. आनी अशे तरेन हो विरोधक कमी आसून सुद्दां ते सरकाराक पुरून उरले अशें म्हणलें म्हणून तातूंत कांय चुकचें ना. तांणी सरकाराक प्रत्येक विशया वयल्यान तांणी सरकाराक अडचणीत हाडपाचो यत्न केलो. आतां जो विशय म्हणजे स्पेक्युलेशनाचोच विशय जर आमी विचार केलो तर RGP म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स किंवा विजय सरदेसाय हांचो गोवा फॉरवर्ड पक्ष आनी काँग्रेस हांची समजा जर युती जाली फाल्यां जाल्यार ताचे परिणाम आनी ताचे रिपरकशन कितें आसतलें गोंयच्या राजकारणाचेर आनी एकूण इलेक्शनाचेर, म्हणजे सत्ताधारी विरुद्ध अपोजिशन अशें हाजेर ताजो कितें परिणाम जावंक शकता. तो आमी गेल्या इलेक्शनांत म्हणजे ज्या 2022 इलेक्शन जालें गोवा विधानसभेचें ते कांय आंकडे आमी काडपाचो यत्न केलो आनी त्या आंकड्या मदीं आमकां कांय गजाली आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो जे तुमच्या मुखार आमी दवरूंक सोदता. की ताच्या पयलीं एक गजाल तुमकां सांगन दिसता की 2022 इलेक्शनाच्या मातशे पयलीं चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी कांय पत्रकारांक म्हणजे ज्येश्ठ पत्रकारांक, संपादकांक खास करून एक डिनर होस्ट केल्लो दोनापावलच्या एका हॉटेलांत. आनी थंय जेन्ना अशें एकूण इलेक्शनाचेर आनी बाकीच्या राजकारणाचेर जेन्ना चर्चा चलताली तेन्ना डॉक्टर सावंतान एक अशें इंडिकेशन उलयता दिल्लें. ते कितले जाणांनी सिरियस घेतलें खबर ना, पूण कांय जे सिनियर लोक आशिल्ले पत्रकार तांचे ते लक्षांत आयलें. ताणें म्हणलें की इलेक्शनाचे सगळे युती सगळें बरें आसा रे, पूण रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांचो ह्या इलेक्शनांतलो रोल कितें आसतलो न्ही तो ताचेर मातशें लक्ष दवरा किंवा तुमी पळया, तुमी अभ्यास करा ताचो परिणाम कितें जावंक शकता ह्या इलेक्शनाचेर. खुबश्या जाणांनी तो विशय सोडून दिलो, पूण कांय जाणांनी तो विशय अभ्यासाचो विशय म्हणून घेतलो आनी ताचे वयल्यान चिंतन सुरू केलें. ताचे परिणाम
हे उपरांत इलेक्शनाच्या वेळार दिसून आयले. ते कशे हांव तुमकां सांगता. आतां थिवी मतदारसंघात उपरांत इलेक्शना उपरांत जे वोटींग जाल्लें आनी रिजल्ट आयले तेन्ना अशें दिसून आयलें की थिवी मतदारसंघात 23,929 म्हणजे ऑलमोस्ट 24,000 हे वॅलीड वोट्स आशिल्ले. तातूंतले सादारण 80% टर्नआवट आशिल्लो. BJP भारतीय जनता पार्टीचे जे निळकंठ हळदकर आशिल्ले तांकां 9,414 इतली मतां पडली. म्हणजे सादारण जो जर वोट चंक जर पळयलो जाल्यार 39% 34% अशें एकूण सगळे आशिल्ले ताका वोट पडली भितरली. आनी तृणमूल काँग्रेसीचे जे कविता कांदोळकर आशिल्ले उमेदवार तांकां पडले एकूण मतां 7,363. म्हणजे सादारण विनिंगाचो जो हें आशिल्लो जी मार्जीन आशिल्लें तें एक सादारण 2,000चो असो तसो फरक आशिल्लो. 2,100 बी असो फरक पडलो आनी हळर्णकर निवडून आयले. पूण ताच्या फुडें वचून तुमकां हांव सांगता RGP जो आमी आतां विशय उलयल्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स तांचो रोल तातूंत कितें आशिल्लो आनी निळकंठ हळर्णकर जो BJPचो कॅन्डिडेट आशिल्लो ताका ताचो कसो फायदो जालो तें सांगता तुमकां. ह्या इलेक्शनांत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो उमेदवार म्हणजे खुद्द जो अध्यक्ष आसा किंवा लिडर आसा ताका तुकाराम परब म्हणजे मनोज परब ताका 5,051 मतां पडली. म्हणजे ही मतां बहुतेक सगळीं आयदर ती काँग्रेसची आशिल्ली किंवा काँग्रेसच्या BJPचे विरोधक जे विरोधी कॅन्डिडेट आशिल्ले तांची आशिल्ली. कारण त्या वेळार काँग्रेसचेर थोडोसो लोकांचो राग आशिल्लो आनी एकूण वातावरण तशें आशिल्लें. ती मतां RGPक मेळ्ळी आनी 5,051 मतांक लागून निळकंठ हळर्णकराचो विजय हो सोंपो जालो त्या निवडणुकीत. सो एक कॅन्डिडेट तातूंतल्यान पास जालो जो गेलो. आतां नावेली मतदारसंघाचो रिजल्ट सुद्दां तसोच इंट्रस्टींग आसा. नावेली मतदारसंघात मल्टी कॅन्डिडेट फायट्स आशिल्ली. तातूंत BJP आशिल्ले, नंतर तृणमूल काँग्रेस आशिल्ले, मग INC म्हणजे काँग्रेस आशिल्ले, आप आशिल्ले आनी RGP आशिल्ले एकूण आनी बाकीचे बारीक सारीक. सो काँग्रेसचो जो हे आशिल्लो ताका 4,654 मतां पडली. ती वालांका आलेमांव ती आशिल्ली. आनी BJPचो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो उल्हास तुयेंकर ताका पडली 5,084. म्हणजे विनींग आनी लुजींग हातूंतलो जो एक हें आशिल्लें मतांची सरासरी ही हार्डली 400 आनी समथींग मतांचो एक फरक आशिल्लो. आनी RGPचो जो जे श्वेता गांवकर आशिल्ले ताका जी मतां पडली ती 1,100 आशिल्ली. म्हणजे ही जर मतां एड जाल्लीं आनी जर ताणें ती काडून आशिल्लीं जाल्यार कदाचित वालांका आलेमांव हाचो विजय त्या वेळार शक्य आशिल्लो. आनी अशें सांगता की ताणें ताची मतां फोडलीं म्हणून. तेन्ना तशी चर्चा आशिल्ली. सो दोन कॅन्डिडेट म्हणजे कशें विनींग पॅटर्न कसो चेंज जालो ताची ही उदाहरणां. आतां हळदण्या तेन्ना ग्लेन टिकलो आमदार आशिल्ले इलेक्शनाच्या पयलीं. आनी इलेक्शन जेन्ना जालें तेन्ना टोटल जो काँग्रेसचो उमेदवार आशिल्लो ताका 9,320 म्हणजे आतांचो आमचो कार्लोस परेरा आल्वारीस हांकां 9,320 मतां पडलीं. BJPचो कॅन्डिडेट जो ग्लेन टिकलो ताका 7,497 मतां पडलीं. म्हणजे फरक जो आसा एक सादारण असोच 1-2,000 मतांचो फरक इतलो आसा. थंय जर मतांचे बाकीचे हें पळयलें थंय RGPन आपलो कॅन्डिडेट उबो करूं ना. आपली सगळी ताकद ही कार्लोस परेराच्या फाटल्यान लायली. ताचो विजय सोंपो जालो. नाजाल्यार अशें सांगता की थंय सायजेबल 1-2-3 मतां RGPक इजी पडपाची अशी त्या वेळार चर्चा आशिल्ली. ताका लागून कार्लोस परेरा इजिली निवडून आयले. अशें एकूण हे जे हें आसा स्टॅटिस्टिक्स आनी बाकीची परिस्थिती. शिरोडा आनी इंट्रस्टींग आसा जे रिजल्ट्स. तातूंत सुभाष शिरोडकर जे BJPचे कॅन्डिडेट आशिल्ले तांणी महादेव नायक हांचो 2,174 मतांनी पराभव केलो अशें एकूण आंकडे सांगता. तातूंत RGPचे जे शैलेश नायक आशिल्ले तांणी 5,063 मतां काडलीं. आनी ही मतां ही चडशीं ही जे महादेव नायक आशिल्ले तांची मतां काडलीं आपाचे अशें ही त्या वेळार
म्हणजे सगळे लोकूच उलयताले. सो जर थंय RGP कॅन्डिडेट नाशिल्लो जाल्यार BJPचो कॅन्डिडेट थंय डिफीट जावपाचो. हें सगळें एकूण चित्र. म्हणजे आतां समजा RGP, गोवा फॉरवर्ड, काँग्रेस हे सगळे एक जाले आणि जर स्ट्रेट फायट जाली, तांचे जर सीट शेअरिंग जर व्यवस्थीत जालें आणि फायट समजा जर स्ट्रेट जाली जाल्यार इलेक्शन BJPक खूब कठीण वचपाक शकता. कारण इश्यूज खूब आसा. विरोधकांनी ज्या पद्दतीन सगळे इश्यू सध्या एक नेटान जे लढोवपाक स्टार्ट केल्या, ग्रावंडार देऊन झगडपाक जे स्टार्ट केल्या आणि एकूण लोकां मदीं जे जे गोश्टी वयल्यान लोकांक त्रास जाता ते लोकांचे विशय तांणी लोकांक सांगपाक स्टार्ट केल्या की ह्या सरकाराक लागून, निश्क्रीय सरकाराक लागून तुमकां हे सगळे इश्यूचो त्रास जाता, हे सगळे इश्यू तयार जाले. आणि हे सगळे हातून सरकाराची अशी परिस्थिती आसा, एसंब्लीच्यान भायर सरल्या, एसंब्लीत सरकाराची तशी बऱ्यापैकी कोंडी जाल्ली. थंयच्यान भायर येतकच हे जे सामाजीक विशय तयार जाले ताचो सरकाराक भरपूर सध्या त्रास जाता दिसता. सरकार बावचळा अशी परिस्थिती आसा. म्हणजे कितें करप, कशें फेस करप. सरकार योजना जाहीर करता, खंय कोणाक बक्षिसां किंवा पारितोशिकां ही जाहीर करता आणि एकूण अश्यो घोशणा करतकच आनी लोकांक तुमकां कितें दितले सरकार, तुमचे घरांचे जे जो विशय आसा फाटीं रेग्युलरायजेशनाचो ताजेर थोडोसो सरकारान भर दिला. बाकीचे आनी कांय स्किमी, कसले भाग्यरत्न, समाजरत्न किंवा आनी कसले कोण सर्विसीत तांणी बरी सर्वीस दिल्या ताका आनी कसले पुरस्कार, हे असले आनी लोक जनरल पब्लीक ह्या हातूंतल्यान खूब खूश जाता. जाका मेळटा तो खूश आसतलो. पण लोकांच्या विशयांचें कितें, लोकांचे विशय थंयच आसा आनी ते विशय तापोवपाचें काम सध्या विरोधक करता आनी सगळ्या लेवलांचेर करता. विजय सरदेसाय हांचो जर एकूण हें पळयलो, आतां एक सादी गजाल सांगपाची जाल्यार पयर निळकंठ हळर्णकर जेन्ना पिर्ण गांवांत गेले थंय तो जो GSTचो महोत्सव साजरो करपाक, तेन्ना ताका प्रश्न विचारपाक लोक जमा जाल्ले. प्रश्न कितें तर तांच्याच गांवचे खूब प्रश्न आशिल्ले आनी ते विचारता आसतना ज्या पद्दतीन, ज्या आक्रमक पद्दतीन ते विचारताले ताका लागून थोडीशी हाची अडचणीची परिस्थिती जाली निळकंठ हळर्णकरांची आनी ते बेजारले. तांच्या भितर थोडीशी बाचाबाची जाली, वाद जाले आनी उपरांत आतां काल ताचेर FIR दाखल केलो मनोज परबाचेर आनी आज ताका समन्स आयले. आतां ह्यो गोश्टी, ह्यो सगळ्यो पॉलिटिकल गजाली ह्यो कळटा लोकांक. ह्यो पॉलिटिकल गजालींक लागून FIR घालप किंवा विरोधकाची अशे तरेन कोंडी करप, ह्यो गजाली तश्यो जनरल पब्लिकाक ह्यो आवडना. थंयचे कार्यकर्ते आपले जे पक्षाचे आसा ते खूश जाता आसतले, पूण लोकांचें कितें, लोक म्हणटा की आमच्या खातीर तांणी प्रश्न विचारिल्ले. थंयची जी दुकानां आतां नोटिसो काडल्या मोडपा खातीर, थंय म्हणटा ते तो गेलोच ना. ते प्रश्न थंयच आसा. लोकांची समस्या अजून सुटना आनी तुमी महोत्सव कसले साजरे करता असो प्रश्न ताणें तो विचारिल्लो आनी ताका लागून ताचेर FIR घातलो. बाचाबाची कितें जी जाल्ली ती ताचेर FIR जाला. तो सांगपाचो उद्देश असो की विजय सरदेसायान रोखडोच स्टेटमेंट काडून ताका सपोर्ट केलो की ताचेर जो आतां FIR केला आमी ताच्या फाटल्यान आसा. आतां हें कित्याचें इंडिकेशन? हें इंडिकेशन पॉलिटिकली हळू ह्यो विरोधक पार्ट्यो ह्यो एकठांय येवपाक लागल्या आनी सिस्टमॅटीक एकठांय येवपाक लागल्या सरकाराच्या विरोधात. आनी हो जर ही परिस्थिती अशीच फुडें कंटिन्युअस जर फुडें गेली जाल्यार इलेक्शना मेरेन वचून अलायन्सा मेरेन ती गजाल पावपाक शकता. कारण इश्यू केन्ना कमी जावचे ना. इश्यू तयार जायत आसा. वेगवेगळे तरेचे स्किमी आसा गव्हर्मेंटाचे ज्यो वादग्रस्त जावंक शकतात, वादग्रस्त ऑलरेडी आसा आनी विशय अशे आसा की ते लोकांक खुबशे विशय तातूंतले आवडटाच अशें ना. खुबशे ज्यो स्किमी किंवा जे बाकीचे हें आसा ताका लोकांचो विरोध आसा आनी त्यो जर अश्योच गेल्यो फुडें इलेक्शन मेरेन जाल्यार ते विशय वाडत वतले, वाद वाडत वतले आनी विरोधक ज्या पद्दतीन ग्रावंडार देंवल्या, जे फिल्डान ज्या पद्दतीन देंवून जें काम करता तें पळयलें जाल्यार 17ची जी परिस्थिती आशिल्ली, 2017च्या वेळार जी परिस्थिती गोंयांत पॉलिटिकल परिस्थिती आशिल्ली आनी खुबश्या जाणांक दिसतालें की BJPची परिस्थिती तशी बरी ना. ही पयलींच लोक उलोवन तेन्ना दाखयताले. पण भारतीय जनता पक्षाचे लिडर मात 26 मेळटले, 27 मेळटले अश्यो घोशणा करताले. लोकांक खबर आशिल्ली. कारण जे लोक
थोडेशे तांकां पॉलिटिक्स कळटा आनी गोंयचो मनीस पॉलिटिक्साच्या बाबतींत तसो हुशार, ताका पॉलिटिक्स बऱ्यापैकी कळटा. खंय वारें खंयच्या दिशेन वता तें ताका रोखडेंच कळटा. खंय कोण कमी आसा, खंय कोण चड आसा, खंय कोणाक कोण जॉयन जाय जाल्यार कोणाची मतां वाडटा, खंय कमी जाता, हें तो बरे तरेन समजता. आनी सत्राच्या वेळारय ताणें तो बरोबर अंदाज केल्लो आनी ताणें खुबश्या जाणांनी स्टेटमेंट काडिल्ले त्या टायमार. पत्रकारांनी आपलो अंदाज व्यक्त केल्लो की हार्डली अशे 12, 13, 14 बी इतले मेरेन मेळटले. कांय जाणांनी 10 मेळटले इतले मेरेन सुद्दां सांगिल्ले त्या टायमार. पूण मनोहर पर्रीकर त्या वेळार केंद्रांत आशिल्ले संरक्षण मंत्री म्हणून. ताणें मात नेटान सांगिल्लें की 25-26 आमकां इजी मेळटले. जालें तशेंच फक्त 13 जागा मेळ्ळ्यो. आनी मागीर जी फोडाफोडी आनी बाकीचे सगळे करून ज्या पद्दतीन गव्हर्मेंट सत्तेर आयले ताचोय थोडोसो वायट इम्पॅक्ट भारतीय जनता पक्षाचेर फुडल्या 5 वर्सांत जालो. आनी तो कंटिन्युअस कांय प्रमाणांत तो अजुनूय आसा. आनी आतां तर तातूंत हे नव्या हातूंत इलेक्शनाच्या तोंडार हे विशय तयार जावपाक लागल्या. हाचो परिणाम हो खूब दिसता सद्या. तो सगळे कडेन दिसता. आतां सरकार पक्ष भाजप आनी सरकार एकूण ते कसो हँडल करतले आनी लोकांक कशें पेसिफाय करतले. आतां सगळे लोक बोवाळ करता म्हणजे विरोधकच बोवाळ करता अशें म्हणपाचें कारण ना. कोंड्रा जेन्ना लोक उबे रावले ते विरोधक मागीर आयल्या, लोक पयलीं उबे रावले. बाकीचे कडेनय युनिटी मॉलाक लोक पयलीं विरोध करतात, थंय मागीर राजकारण पावता किंवा राजकारणी पावता. सो अशा वेळार एक विरोधाचें वातावरण आसा तें येवपी दिसांनी पळोवपाक मेळटलें, कंटिन्यू जातलें. पूण विरोधकांक ही एकठांय येवपाची एक संद ही सरकारानच दिल्या अशें म्हणचें पडटलें. आतां विरोधक कशा पद्दतीन एकठांय जातले, अलायन्स तांचें जातलें काय ना, खंय मेरेन तें पावतलें हें येवपी दिसांनी पळोवपाक दिश्टी पडटलेंच. आनी गोंयचें राजकारण खंयचे दिशेन वतलें तेंय सगळे पळयतले. आमी हो एपिसोड तुमच्या खातीरच केल्लो, थोडेशें एनालिसीस करपा खातीर कितें जावंक शकता तें. तुमकां जर तो आवडलो जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी तुमी सबस्क्रायब करा. आनी तुमचे जे कमेंट आसा ह्या विशयाचेर तेवूय तुमचे थंय नोंदया. आमी ताची दखल घेतले. धन्यवाद.